सगळे वर्सभर याजकांनी आपल्या परजेचेर वापरची तेलां आज ह्या घडये कॅथेड्रलांत पवित्र करता. याजकपण आनी तेलां म्हणजे तेलां इतली मनशां जावन वा क्रिस्तांव म्हणलें नांव घेवंक आयचो दीस खरेंच अर्थ समसो दीस. त्या तेला येयल्ल्या व्यक्तित्वाची आमी हांगासर आसा सगळ्याची अपेक्षिता. आमी नितळकाळच्यान ह्या बलिदानांत वांटो घेवचे खातीर आमची पात्रां वळखून घेवया आनी भोगसाणे मागया. हांव फातकी
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या एकल्याच पुताक पवित्र आत्म्यान तुवें मागलोय आनी ताका अभिषिक्त सोमी करून दवरलोय. ह्या संवसारान सोडवणेचे साक्षी आमी जायशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचो. सरेस्परसो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुबल्यांक बरी खबर दिवंक, पापसल्ल्या काळजांच्यांक बरी खबर, कायद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसलेल्यांक मुक्ती प्रगट करूंक, सरेस्परचे कृपेचे वरस आनी आमच्या देवान फारीकपण घेवचो दीस प्रगट करूंक, रुदान करतल्यांक बुजोवंक, सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवंक, तांकां गोबरा बदला मुकुट दिवंक, रुदानाचे मुसायके बदला संतोशाचें तेल दिवंक, निराशे बदला स्तुतेचो शिलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. पूण तुमकां सरेस्पराचे याजक म्हणटलीं, आमच्या देवाचे मनियरी म्हूण तुमकां पासारतलीं. सुखान आसता हांव तांकां फावो तसलें इनाम दितां आनी तांचे लागीं एक सासणीक करार करता. सगळ्या राष्ट्रां मदें तांची संतत किर्तीवंत जातली आनी तांची पिळगी सगळ्या लोकां मदें ती सरेस्परान आशिर्वादीत दिल्ली संतत म्हूण तांकां पळयतात ती सगळीं वळखून घेतली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. Daya Servespora Sadakal Gayanani Vakantoro Davidak Muja Sevakak Have Winslo Ani Muja Povitelan Have Daka Maklo Muzo Hat Sadans Taka सांभाळून धरतलो आनी म्हजो बावळो ताका घट करतलो. म्हजी प्रीत आनी नीत ताचे सवे आसतली. म्हज्या नांवान तो जैते वंत जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे बाचावेचे कडा. उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप. मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयलेल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तान कृपा आनी शांती तुमकां. क्रिस्त आमचो मोग करता. ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याज्ञीक राय कुळी केल्यांत. ताका जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. पळय, तो येता कुपां बराबर. हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे
ताचेर पडटले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हे घडटले. आमेन. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदी आसलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव. देवाचे उतार हे. देवाचे वडुपकार. तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. लुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्थ. महिमा तुका समिया. अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले सवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचून उबो रावताच ताका इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुर्ड्यांक दिश्ट, दंसतल्यांक सवकासाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पसारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जाताच पुस्तक कवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या सुमेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आतां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वाचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां आज हांगासर जाय पुरते याजाक दिसता. सांगातास दियाकोन, धार्मीक आनी लायीक देवप्रजा सांगाता बसोवन आसा. बिस्पासंगी तेलां पवित्र करच्या ह्या सेरेमनीक आयती जावन आयल्या. फाटल्या सगळ्या वर्सांनी ह्या तेला आयिल्ल्या परजेन तुमी आमी सगळ्यांनी देवाचो मोग वाणची हातेरां जाल्या. क्रिस्ताचो मोग आमचे मारिफात सक्त मारिफात हेरांक लाभला. थोड्यांनी गुपीत तरान, थोड्यांनी परगट तरान जावयेत एकामेकाच्या गरजेक पावुल्लें आनी बरेपण केल्लें जायतें आसा आनी तें देव जाण. हाच्या फाटल्यान एक तेलावणी, एक मागणी आमकां नवो जीव दिता. आज पवित्र करच्या ह्या तेलांचो, मागणेचो महत्व कितें तें आमी समजूं जाय. नव्या सिसाचें तेल, पिडेस्तांच्या मागणेचें तेल आनी क्रिस्माचें तेल आज बेंजार केल्लें नवें जिवीत दिवंक उपकारता.
पवित्र तेल आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास हाडटात, आमच्या याजकपणाचो उगडास हाडटात, देवान दिवच्या गूण करच्या सत्यसोय उगडास हाडटात. पवित्र स्नानांत लाभलेले रायाळ याजकपण हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकल्ले आमी, आनी दिक्षे मरिफात लाभलेले मणियारपणाचें याजकपण जेजू क्रिस्ताच्या एकाच याजकपणाचो दोडतो अनुभव आमकां दिवचें तसलें. आनी याजकांक हो दोडतो अनुभव पवित्र स्नानाचो आनी दिक्षे मरिफात लाभलेलो दोडत्यान लाभलेलो याजकपणाचो अनुभव. क्रिस्माच्या संस्कारांत तेंच क्रिस्माचें तेल याजकाच्या हातांक लायलेलें तें आमच्या कपालार लायतात आनी पवित्रात्म्याचें देणें आमचेर मागतात. आमीच सोम्याचो परमळ जावच्याक, ताचो सुगंध जावन आमी परिवर्तन जावच्याक, आमीच स्वर्तेचो सुगंध सगळ्यांनी पासारच्याक देवाचो प्रेरक आत्मो आमचेर आयला. आनी आमी म्हणयेत, देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगटूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. हर एकल्याक पवित्र स्नानांत ती रावणेंत याजकी दिक्षेंत आमकां सगळ्यांक एकच तेल क्रिस्माचें तेल वापरलें सक्रामान दिवच्याक. आनी हो सुगंध सगळ्यांनीतल्यांनी पासरूंक सोम्यान आमकां धाडला. जिवीत सोदतेल्यांक सुगंध आमी जावन वेता. ही तेलां वर्सभर याजकांनी वापरची आमच्या लोकांक पवित्र करूंक. तिंच सोम्याचो सुगंध जावन प्रसार करतलीं मनशां जावन देवा बापाची सेवा करच्याक आमकां एक याज्ञीक राजकुळी केल्यात. आज याजक आपल्यो याजकपणाच्यो बासवण्यो जेजू क्रिस्ताक आनी आपल्या बेस्पाक विश्वासी रावता म्हणून नव्यान करतात. आमचे याजक आमकां देवान दिल्लें वर्तें देणें. आमच्या दियेसीजींत 279 याजक दियेसीजीचे आनी 140 आनी 1 धार्मीक याजक आसात. इतल्या याजकांची सेवा आमकां दिसपट्टे मेळटा. याजकांची सेवा घेनातलो कोण क्रिस्तांव कातोलीक आसा सांगा पळया. भुरगें जल्मून थोड्याच दिसांनी वॉल लावंक टेंपलाक हाडलेल्या वेळार ताका देवा सरशी व्हरच्याक याजक जाय. इल्लेशें व्हड जावन येताना जेजूची वळख दिवन येवकरिस्तान त्याच सोम्याक आमकां दिवच्याक याजक जाय. पाताक केल्ल्या वेळी कुमसाराच्या सक्रामेंतांत आमची पातकां जेजूच्या नांवान बोगसूंक आमकां याजक जाय. पिडेच्या वेळार आनी उतर प्रायर तेलान मागणी दिवन पैणाचें काण दिवन आमकां सर्गाराजाक पावूंकय याजक जाय. लग्ना वेळी नव्या जिविताची सुरवात करतना आत्मीक आदार दिवंक याजक जाय. निमाणें आमची कूड पवित्र करून पाटी मातयेक लावंकय याजक जाय. जिणयेच्या सुरवेतावन अखेरी पर्यंत आनी मरण पावल्या उपरांतय आमच्या आत्म्यांक आमच्या कुडीक नवें जिवीत लाभूं दी म्हणून मागणें करच्याक, प्रार्थना भेटोवच्याक, मिसां भेटोवच्याक याजक जाय. हा केदें व्हड भाग आमचें. दाराळ याजक आसचें हांगासर आसात ते सोबतात भांगराळ्या रंगान. आमच्या जिविताच्या हर एक घडीतांनी आमचे मदलेच सोम्यान वेंचून काडले. आपणाची हातेरां केले. अस्कत तरी आमकां हेरांची बिरमोत पळोवंक कळटा म्हणून समजून सोम्यान आमकां आपणाचें करून घेतलें आनी ताचें याजक जावन वेंचलां. आमकां देवाचो जीव, सस्नाचो जीव हाण दिवचें देणें दिलां आनी पदवी दिल्या. याजक आनी तेलां सांगता वेतात. हर एक याजक फिरगजेचे ह्या मिसा उपरांत तेलां आज ह्या फुडल्या दिसांनी आपल्या फिरगजेक व्हरतात. तें तेल ताणें करच्या मिसांवाचो प्रमुख वांटो. पवित्र करचे मिसांव याजकांक दिलां. सोम्याच्या नांवान ते आमकां मागतात. तांचे मागणे वरवीं आमचीं पातकां भोगसतात, पिडा गूण जाता, पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां लागता. क्रिस्ताचें हें देणें सगळ्या परजेक दिवच्याक, जतनायेन तांकां सांबाळच्याक याजकांची आमकां गरज आसा म्हणून सांगच्याक दुसरी कांय आनी एक साक्ष नाका. हे मीस क्रिस्माच्या तेलांचे सर याजकांचो
आनी देवाच्या परजेचो एकवटाचो गुर्त. आज हांगासर नातल्ली सयत एका न्हय एका वाटेन आयच्या मिसाचो फायदो जोडटात. क्रिस्माचे मीस जेजूस आमचो बरो गवळी आनी आमच्या आत्म्याचो राखणो म्हणून दाखयता. ह्या पवित्र तेलांचो राखणो याजाक तें कुट्योवंक नजो, तें पाड जावन वचोंक नजो, तें सांबाळून दवरी जाय आनी ताचो परमळ सदांच उरा जाय. देखून हे मीस आनी ह्या मिसांत वांटे घेवचे बेसपानी याजाक आपणा मदलो संबंद परत घट करतात. आनी देखून मोगाळ भाव भयणीनो, म्हज्या याजाक भावा मुखार थोड्यो संगती दवरूंक हांव आशेतां. म्हज्या याजाक भावानो, पयलें आज तुमचें गमन तुमच्या उतरां सरशीन व्हरता. तुमी घेतिल्ली दिक्षा तुमच्या वोंटांचेर देवाचें उतर दवरता. तुमी उलयतना, प्रसंग दितना, दोतोन शिकयता आसतना, बऱ्या जिविताची साल सांगतना देवाची परजा, देवाचोच ताळो आयकता, सोम्या जेजूचो ताळो आयकता. केदी व्हडली पदवी देवान तुमकां दिल्या पळया, तुमीच देवाचें तोंड ताच्या मुखामळ. केदो व्हडलो विश्वास देवान तुमचेर दवरला, केदो व्हडो अवकाश देवान तुमकां दिला ताच्या परजेक तुमचे मारिफात ताचे सरशी हाडूंक. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र स्नाना वेळी आनी रुपांतरा वेळी सर्ग उक्तो जाल्लो आनी बापाचो ताळो आयकल्लो. ओ म्हज्या मोगाचो पूत, तो म्हाका भोव चड मानवाला, ताचें तुमी आयका. जेरुसल्याक सोडून येतना, मरणाक म्हणून जेजू सोडून वेताना सिसांक एक मिसावन दिवन ताणें म्हणलें, तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता, आनी तुमकां तिरस्कार करता तो म्हाका आनी म्हाका धाडलेल्याक तिरस्कार करता. याजकांक कोण आयकता, तांचे प्रसंग आयकता, तांणी परगट केल्लो वांजेल आयकतात, तांणी दिल्ली शिकोवण आयकतात, ती खंडीत सोम्याकच आयकतात म्हणून सोम्याच्याच पुत्रांनी हांवें समजता. देखून मोगाळ भावा याजकानो, तुमच्या उतरांक विशेश मोल आसा. तुमी कितें सांगतात तें म्हणलें तें मात्र न्ही, कशें सांगतात म्हणलेंय गरजेचें, तेंय मोलादीक. देखून चिंतून शाणेपणान उपकारा पडचें मात्र उलोवंक सोमी आमकां आज शिकयता. आमी उतरां मारिफात स्वताक विश्वासी रावंक तो आमकां आपयता. दुसरें तुमचें गमनां ओडूंक आशेता तुमचे हात. दिक्षेच्या वेळार ह्याच क्रिस्माच्या तेलान ते माकल्ले. तेंच क्रिस्माचें तेल आज आमी परत हांगासर पवित्र करता. बिस्पान म्हणली उतरां वडा साकडा, देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्याच्या पदवेन माकल्लो. क्रिस्ती परजेक पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवंक तसो सोमी तुका सांबाळूं म्हणून. तुमचे हात तेल आयिल्ले जावन उरतात पवित्र करूंक बलिदान भेटोवंक. तुमच्याच हातांक एक फावटी पळया, संस्कार दिवचे हात जावन देवान ते विंचून काडल्यात. पदकां बुकसूंक, बेसांव दिवंक, कुंडो मोडूंक, वायन वांटूंक, क्रिस्ताचें रगत वांटूंक, लोकांच्या बाचे खातीर तें भेटोवंक ते कॉन्सेक्रार केल्यात. आमकां आमच्या गांवांत पवित्र स्नान दिल्ल्या याजकाचो हात, सांव फ्रांसीस सावेराचो हात रोमांत व्हरून दवरला आनी कितलोसो लोक येवन त्या हाताचें दर्शन घेता. उडास काडटात कितलेसेकी लोकांक, 1 लाखाच्याकी चड लोकांक ताणें पवित्र स्नान दिल्लो म्हणून. ह्या हाता मारिफात पवित्र तेलां भुरग्यांच्या ताळवेर पवित्र स्नाना वेळार तांच्या हरद्यार नव्या शिसांचें तेल मागतना आनी दिक्षेच्या वेळार तुमच्या हातांक आमी मागता. सर्गीचें दार तुमी उगडतात हेरांक. तुमच्या हातां मारिफात सर्गीचें दार आमच्या लोकांक उगडटात. तुमी क्रिस्ताचे हात, तुमच्या हातां भायर दुसरे हात ताका नात. तिसऱ्यान तुमच्या काळजांतय तुमचें गमन वडटा. एका याजकाच्या काळजावित्यान कितें सांगयत आनी वा कितें सांगजेस. याजकाचें काळीज क्रिस्ताच्या कुडींत ताचें रगत शिरां शिरांनी ह्या सोंदान कोनशां कोनशांनी पावयता. क्रिस्ताची कूड चिवाळ करता. जुवांव मरी वियानीन सांगलीं उतरां वडोल आमच्या नियाळा वेळार पाद्र्यापान सांगली. प्रिस्टूड इज द लव ऑफ द हार्ट ऑफ जीजस. याजकपण जेजूच्या काळजाचो मोग.
केन्ना हें काळीज नितळ आनी सादें आसा तेन्ना ताच्यान मोग करिनासतना रावोंक जायना, कित्याक ताणें मोगाचें उगम जावन आसल्यार देवाक कसो सोदून काडला आनी देखून देवान ताका आपणासो करून घेतला, आमकां आपणासो करून घेतला. फुलटन जे शीन आर्चबिस्पान बरयलें पुस्तक आसा ताचें शिरोनाम द प्रिस्ट इज नॉट इज ओन. ह्या जाकान आपणाचीच आस्त म्हणून लेखचें न्ही. द प्रिस्ट इज नॉट इज ओन, ही बिलोंग्स टू गॉड. खंयच्याय एका मनशान तूं म्हजो म्हणूंक जायना एका याजकाक, तूं आमचो म्हणयत. याजकांनी कोणा एकल्याक तूं म्हजें, तूं म्हजो म्हणूंक इल्लेशें धैर्य घेविना, कित्याक म्हळ्यार कोणाय एकल्याक ती म्हजी आस्त म्हणून आमकां म्हणूंक धैर्य पावना. आमीच देवाची आस्त. आमी आमचो लोक म्हणटा, पूण तूं म्हजें, तूं म्हजो म्हणटा आसतना आमी जागृतकाय सांबाळटा. हें काळीज आमी उलोवच्या उतरांक मोल दिता. हें काळीज आमच्या तेला आयिल्ल्या हातांचो अर्थ सांगता आनी हें काळीज केदींच मोराना, तें वाचता, मोग वाचता, मोग मात्र उरता. काळीज ह्या कुडींतलें मरत तरी सोम्यान दाखोवचें तें मोगाचें काळीज उरता. आनी कितलेशे याजकांचो, कितल्याशा वर्सां आदीं मरण पावलेल्यांचोय आमी तांच्या मोगाचो उडास काडटा. मरण गेल्ल्या याजकांचो आमी उडास काडया आनी हांगासर आसच्या आज नातल्या सर याजकांचो आमच्या दिसतान परगांवांत मिसांव काम करच्या सोमेस्त याजकांचो उडास काडया. देवान आमकां दिल्ल्या देण्या पासत ताका अर्गां दिवया. आमी केदींच आमचें काळीज वांटें जावंक सोडचें नाका. तेन्ना जर वांटें जावंक सोडटा ते दाळ याजकपण मोडटा. बाबानो, याजकी काळीज सदांच आमचे थंय रुता करच्याक पवित्रोत्मो आमकां राखून व्हरून दी म्हूण मागया. आमेन. आतां याजकी बसवण्याची नऊ सरणी गवळी बापा समोर. भोव मोगाच्या याजक भावानो, सोम्या जेजून आपल्या धर्मदुतांक आनी आमकां आपलें याजकपण दिल्ल्या दिसाचो वार्शीक उगडास आज आमी करता. तर तुमच्या याजकी संस्करणे समार तुमी केल्ल्यो बसवण्यो आयच्या भोव पवित्र दिसा म्हजे मुखार म्हणजे तुमच्या धर्माध्यक्षा मुखार आनी देवाच्या परजे हुजेर नव्यान उसारूंक तुमकां खुशी आसा मू. तुमच्या याजकी संस्करणे दिसा जेजूच्या मोगान बरोवन ताच्या सभेची सेवा करच्याक याजकी बेसाची जबाबदारी परगट भास दिवन तुमी उर्बेन घेतिल्ली. तेच पवित्र सभेची म्हणजे तुमच्या भावा भयणीची मरा पर्यंत मोगान सेवा करूंक आनी ह्या खातीर तुमचेच कुशेक पाठ करून सोम्या जेजूक अदीक तीर मोगान एकवटोवंक आनी दिसान दीस अदीक ताचे सारके जावंक तुमकां खुशी आसा मू. संवसारी वस्तूंची आशा सांडून आत्मे जोडची ही एकच आशा धरून देवाच्या गुटांचे विश्वासी मणयारी जावन दिनवासनेचें बलिदान भेटोवंक आनी हेर सेवा धर्मीक रिती चलोवंक तुमकां खुशी आसा मू. त्याच उदार मनान सोम्या जेजूचो आमच्या मस्तकांनी गवळ्याचो पाटलाव करून ताच्या शेळयांक ताची शिकवण दिवची जबाबदारी तुमी घेतलेली आसा. ही जबाबदारी विश्वासीपणान पाळूंक तुमकां खुशी आसा मू. आनी तुमी म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, तुमच्या याजका पासत मागात. सुरेस्पर तांकां आपल्या सुबाम देण्यांनी बरो आनी अशें आमच्या परम याजका जेजू क्रिस्ताचे विश्वासी मणयारी जावन ते तुमकां आमचे सोडवणेचे जरीशी म्हणजे जेजूशी व्हरून पावो म्हूण मागात. क्रिस्ता आयकून आनी म्हजेय पासत मागात. म्हाका फावो न्ही आसतना धर्मदुतांची जबाबदारी देवान म्हज्या हातांत घाल्या. ह्या जबाबदारेक हांव विश्वासी रावो म्हणून आनी तुमचे मदें सोम्या जेजूचो आमच्या परम याजकाचो आमच्या बऱ्या गवळ्याचो दैवीक मेस्त्रीचो आनी सगळ्यांच्या सेवकाचो जिवो आनी दिसान दीस अदीक संपूर्ण रूपकार हांव जावं म्हणून मागात. आनी आम्हा समेस्तांक सुरेस्पर आपल्या मोगान सांबाळूं आनी सगळ्यांक आमकां गवळ्यांक तशें शेळयांक सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
आमच्या कष्टासो हुंड होगो वासो गुट आमच्या कष्टासो तुकाच तो दिवसो मानून घे मुसो बदल तुझ्या गोडींत्यो बदल तुझ्या गोडींत्यो घे बाबा काळी आमची तुकाच दियात पोंची वक्त्या मोगान कांत्या काळजान तुकाच दी भेटोवची स्वीकार कर बाबा काळी घे आमची उन्या वैनार पा सगळी जीण आमची स्वीकार कर बाबा काळी घे आमची स्वीकार वैनार सगळी जीण आमची म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. सुरेस्पर आमच्या मोगाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं आमच्या आदल्यो पातकी सैमाच्यो साली थडून दिवंक तूंच आमकां बळ दी आनी आमचें सगळें जिवीत अदीक अदीक नवें आनी सासणाच्या सडवणेक पावयता तसलें कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोबय आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कारारासो परम याजक कसो मागलोय हें ताचें येगच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण जाणवान आनी मोगान तुवें निर्मिलाय. आपणायलेले परजेक जेजू राजकीय याजकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो विंसून काडटा अशें ते हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मणयारपणांत भागीदार जावंक पावता. आमच्या सडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान नवसरूंक आनी त्याच बराबर आपल्या पासकांचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडूंक तो तांकां मणयारी नेमता. तुजे पवित्र परजेक मोगाचे देखीन सोलो तिका तुज्या उतरान पसून संस्कारांनी तिका घट करून तो तांकां आपयता. बापा तुज्या सेवे साकरेक आनी तुज्या परजेचे सडवणेक तांणी आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बराबर जेजू सारकें वाडोवन तुका भावार्थाची आनी मोगाची सदां तांणी साक्षी दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Bye.
बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मण घटोवणी करच्याक एक आशा पर्जा तूं जमयत आसाय देखून बापाक कालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत आतकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बावट तसो गुटू परगटुया बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवन नांवकार मुरयेच्या सांजुजे तिच्या पोतीच्या तुज्या बगेवन धमदुतांच्या आनी वैभवी रक्षाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तेजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापाच्या पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळी आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे फर्जे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय आतां पिडेस्तांच्या मागणेचे तेल आशिर्वाद करची रीत सर्वेस्परा देवा मोगाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं पिडेस्तांक भलायकी परतून वा नव्यान दिताय आमी विश्वासान करता ते मागणें आयक मनशांच्या गरजां पासो सृश्टीन दिल्ल्या तेलाचेर पवित्रत्म्याक आमच्या आदारान इश्टाक धाड ह्या तेलान मागणी घेतल्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल ताचे वरवीं तांचे दुखी आनी पिडेंतली मेकळी जावन ती परतून कुडीन गिन्यानान आनी आत्म्यान बरी जावं आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय
पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवोशा नत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu mukasago moga jiwa apoita kursa sablit moso moga dirbi ukerta kursa rapna keskila कुडापली काणजावळटा कडवळाची रग पियेन दिता जिवाक लुकचव पिता
moji tambutu e Jesuye Jesuye wege mogantan moji baguntu ye Jesuye wege karzabuk moji tambutu ye Jesuye Jesuye Jesu मुखाचा गोड शेळ्यांक आपल्या ओळखता पासवो सरूप दिवून मोगान ताचो पोस करता नितर जरी चडशी आपूण वंतान बागयता सुकून गेल्या सोदून पाटी हाडता जीव आपलो चडान धाडता जेजू Jesu मोगाचा गोड मोगान जेवणाक आपयता कुर्सा साबळे बसून मोगान दिरवी उगडता कुर्सार आपणाक स्किला कूड आपली काळजां वाडटा कडवळांतली रगत पिवन दिता जीव आपलो समर्पिता जेजू Kursa
Jésus-ye, Jésus-ye, Veillez, Mogatan Moji Bagutuye. प्रार्थया सर्व पदवेदरा देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पवित्र संस्कारांनी जेजूच्या जिवान तू आमकां भरताय तर तुवें मागलेल्या तुझ्या पुताचो स्वादीक परमळ आमी सगळीं जायशीं कर हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आता पविस्नानंत वापरच्या 9व्या शिसांच्या तेलाचो आशीर्वाद आणि उपरांत क्रिस्माच्या तेलाची संस्करणी. सर्वेस्परा देवा तुजेर विश्वास दवरतल्यांच्या आश्रया ह्या तेलाचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी पविस्नानाक तयार जाल्ल्यांक ह्या तेलान मागणी घेतात तांकां समेस्तांक जाणवाय आनी घटाय दी. शुभ वर्तमानाची समजणी परिपूर्णयेन जोडूंक तांकां पावय. क्रिस्ती जिविताचेर अडचणी येतात तांचेर जैत व्हरूंक तांकां आदार दी आनी पवित्र सभेंत तुज्या कुटुंबांत नव्या जल्माच्या संतोशाक तूं तांकां पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देव आमचो सर पदवेदार बाप हें तेल पवित्र कर म्हणून प्रार्थुया. अशें ह्या तेलान मागलेलीं सगळीं काळजान आनी मनान रुपांतर जावन सासणीक तारण जोडूंक पावो. सर्वेस्पर आमच्या रचणारा सर्व पवित्रताय तुनसुदिताय तुनसुती वाडयताय. तुज्या पवित्र सभेच्या नांवान आमी तुका संतोशान आनी उपकारी काळजान भेटयता ती अर्गांनी वाकडणी मानून घे. सृश्टेच्या आरंभार तुज्या एका सुत्रान फळां दिती रूख झाडां पृथ्वीचेर उपजलीं. जैतुनाच्या रुखाच्या फळांतावन पवित्र माकणेचें तेल तुवें आमकां मेळाशें केलें. मोगाच्या संस्कारांनी आमकां जिवीत आनी संतोश दिवची असल्या तेला विशीं दावीद प्रवाद्यान गायन केलें. खोटेपणाक शिक्षा करून देवान धाडलेले बुडते उपरांत जैतुनाची थाळी घेवन नोयेसरशी आयिल्लो पारवो तुज्या शांती देण्याची खबर दिवंक पावलो आनी असो उपरांत येतल्या वर्त्या देण्यांचो गूट तो जालो. आतां पवित्र स्नानाची जर मनशाची पातकां धुवन काडटा आनी जैतुनाच्या तेलाचे माकणे वरवीं तूं आमकां तुज्या संतोशान प्रकाश भरीत करताय. तुज्या हुकुमान उदकान न्हाणयल्या उपरांत आरोनाक आपल्या भावाक तुज्या साकरा मैजेन याज करून मागलो. ह्योय उपरांत येवच्यो आसलेल्या ताच्या प्रासवर्त्या देण्यांच्यो कुणा. जॉर्दन नदीच्या उदकान तुज्या पुता आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्तान जो आमच्या हातांतलें स्नान घेतस तुवें पारव्याच्या रुपान ताचेर पवित्र आत्म्या धाडलोय आनी तुज्याच ताळ्यान ताका साक्षी दिवन तो तुजो एकलोच मोगाचो पूत म्हणून परगटलें. क्रिस्त सर मनशां प्रास चड वर्तेपणी संतोशाच्या तेलान मागणी घेतलो म्हणून दाविदान प्रवाद करून सांगलेलें तें अशें तुवें पूर्ण केलें. याजकांनी आपले हात ह्या तेला कुशीन विस्तारून धरचे. देखून बापा तुवें रचलेल्या ह्या तेलाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं तुज्या पवित्रत्मेचे पदवेन ते पर तेलान माखून ताका अभिषेक केला. देखून ताका क्रिस्त म्हळ्यार माखलेलो वा अभिषिक्त म्हणटा हांव. ताचेच तावन क्रिज्म हें नांव घेता आनी क्रिज्मान माखून तुवें याजक राय प्रावाद्याने रक्त साक्षी केल्याय. पविस्नानाचे जरी तावन परतून जल्मोची आसात तांकां हो क्रिज्म जिविताची आनी सडवणेची कुणां करून दी. पतकी आदावातावन तांकां आयिल्लें कोटेपण धुवन काड आनी ह्या पवित्र तेलान तांकां मागलेल्या वेळार
तुजे तान उपजता त्या उत्तम जिविताच्या परजळान भरलेली तुज्या महिमेची मंदिरां तांकां कर. ह्या क्रिस्मचे खुणेन रायांचो याजकांचो आनी प्रावाद्यांचो मान तांकां फावो कर आनी निरात प्रदीपणाच्या शेल्यान तांकां नेसय. उदकान आनी पवित्रत्म्यान नवो जल्म घेतल्यांक हें तेल जावं खरेपणी तारणाचो क्रिस्म अशें तुज्या महिमेच्या राज्यांत सासणीक जिविताची भागीदारां ती जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोम्याचे नावी आमचो आदार. सोम्याचे नांव सदैव जावं. आनी सरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उसुनियात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मडुका.